मेंटेनन्साचो मेजर इशू आहा आमच्या आतां कितलींशीं वर्सां जालीं आमच्या वास्कोचो प्रॉब्लम म्युन्सिपालिटीचो आसा पूण खंय तरी आमकां सुटका आतां जावपाक जाल्यार आमकां खंय तरी ऑक्सिजन मेळ्ळें जेन्ना HPCLाचो आतां 15-20 वर्सांचो इशू आमचो सॉर्ट आउट जालो फाल्यां परवा आमी एक कार्यक्रम दवरला ते 32 जाण जे आमचे पेन्शनर आसा तांकां तेंचे पेमेंट मेळटले तो एक आमी एक बरो कार्यक्रम दवरला कित्याक जे मनशांनी 30-35 वर्सां आपलो जो घाम रोवन हांगा काम केलां म्युन्सिपालिटीन लोकां खातीर जे वावरल्यात तांकां खंय तरी मेळपाचें बेगीन ते आयज तांकां 15-20 वर्सांनी मेळटा खरेंच तेंचे पासियासूय काडपाचें आनी तांकां खबर आसली परिस्थिती कशी आसा म्युन्सिपालिटीन खंय तरी आमी आतां मातशें हें कॉन्सूल खंय तरी सुदारणा चालू आसा पयशे येनावळ येवपाक चालू आसा तुमकां आतां सांगलें आमी जेन्ना पयशे नासले तेन्ना आमी एसेसमेंट पण सुरू केलें ते हें खंय तरी 28 वर्सांनी एसेसमेंट जालें ते 4-4 वर्सांनी जावपाक लागलें खंय तरी पयलींचे कावन्सिलूय आनी पयलींचे म्युन्सिपालिटीचोय तो प्रॉब्लम आसलो बाबा तेंच्यांनी ही सुरवात करून म्हणून हे आयज हाल आमकां पळोवपाक पडटा पूण आयज खंयची तरी आमकां सुटका चालू आसा थंयसर आमी बारीक बारीक कामां सुरू करतात तशेंच आपली हे खंयसून सुटका पण पे पार्किंग पण सुरू केली आतां आमदारान प्रोजेक्ट पण सुरू केले आमचो फीश मार्केटूय नेवो येता थंयसरूय आमचे इन्कम येतलो बायणां आमचे पावर हावस आसा तोय आमदारान हाडलेलो आसा तें सुरू जातलें नेवें गार्डन जे ब्रह्मस्थळा येवपाच्या थंय जीं शॉपां आसात थंयसरूय शॉपां जातलीं नेवी थंयसरूय इन्कम जातलो म्हणजे खंय ना खंय येनावळ येतकूच आमची ही सुटका आमकांय जाय आमकांय आमच्या वार्डान कामां जायना कित्याक कामां जायना की आमकां स्टाफ ना पूण आतां हेतून जर पयशांनी फायनान्शियली आमचे स्टॉक जातले तेन्ना ही सगळी कामां जातली आनी आमकां बेगीन जाल्ली जाय स्टाफ रिक्रूट करतले न्यू स्टाफ रिक्रूट करतले हय न्यू स्टाफ रिक्रूट करतले जेन्ना आमचे पयसो जेन्ना येयलो आमी डिपार्टमेंट आमचे त्या आमी बेगीन करतलो फुडल्या जो नल्ला आसा तो बांदपाक तेणी 30 वर्सां पासून आमच्या मिनिस्टर मोविन गुलाम सरान लेटर घातलेलें आनी ते आमी अप्रूव केलेलें आसा नो डावट सेकेंड मोविन सरान आनी एक दाबोलीम एक आमचे टॉयलेट जो आतां सारको इन वेरी बॅड कंडिशन आहा तो रिड्यूअल ऑफ 30 वर्सां तोय मागलेलो आसा तेचेय आमी ताका एनओसी दिल्या थर्ड थिंग रेल्वेन आमकां लास्ट टायम जेन्ना इनोव्हेशन जाल्लेलें तेन्ना एक प्रपोजल मांडलेलो कित्याक आमकां जी फुडली जी एरिया आसा जी आमची म्युन्सिपालिटीची ती आमकां तेंच्यानी दिवची म्हणून तेंच्यांनी मागणी घातलेली पूण तेंच्यांनी लेटर केल्लेलें पूण तें मिटींग येयल्लें पूण तो आमी डिफर केलो कित्याक आमकां आमचे कडेन प्लॅन ना ते कितें करपाक सोदता म्हणून तांकां आमी लेटर धाडटले रेल्वेक आनी सांगतले बाबा तुमकां कितें जाय तें पूण तो प्लॅन दाखय म्हणून आनी तो नेक्स्ट टायम मिटींग आमी घालतले आनी मागीर पळयतले बाबा कंडिशन बाबा इट इज गूड फॉर द पीपल ऑफ वास्को बेनिफीट आमच्या वास्कोकारांक आसा आनी वास्को बरें सुंदर दिसतलें जाल्यार आमी तेचे फुडें वयतले GI मॅपिंगेच्या पयलीं आमी सर्वे करताले फ्रॉम म्युन्सिपालिटी सायड आनी आमचे कडेन फंडिंगाचो प्रॉब्लम आसलो म्हणून आमी सुरू केल्लें तशेंच म्हाज्या वॉर्डान जावन जाल्यार अशें 5-6 वॉर्डान आमी सुरू केल्लें आनी मागीर GI मॅपिंग घेता म्हणून जेन्ना चालू जालें तेन्ना आमी मातशें कोडूय लागलो आनी ते आमी बंद दवरले पयर जेन्ना तुमी आसलेले मिटींग जेन्ना GI मॅपिंग ते येयलेले आनी तेंच्यांनी तुमकां सांगलें पूण हांगा प्रॉब्लम कसो आला थोड्या कावन्सील जे आसा बाकीचे कावन्सील आसा थंयसर डेवलॉपमेंट फंड आसा सो तेंच्यांनी दुसऱ्या वर्सा दवरलेलो 16 फायनान्स आमचो जो डेवलॉपमेंट फंड आसा तो 4-4.5 कोटी आसा तो ऑलरेडी हेंच्यांनी मागलेलो आसा GI मॅपिंग खातीर पण कावन्सिलाची मागणी आसा कित्याक बाबा 2-3 वर्सां जालीं आमचें डेवलॉपमेंट कांय ना आनी प्रत्येक कावन्सिलाची आशा आसा बाबा तेच्या वार्डान तेणी काम करपाक जाय म्हणून त्या खातीर तो फंड जाय पडटा म्हणून आमी एक आतां फाल्यां परवा DMA कडेन वचून तो फंड आमचो परत रिटर्न करचो डेवलॉपमेंटा खातीर आनी नेक्स्ट फंड आसा तो मागीर GI मॅपिंग तो दिवचो म्हणून अशी मागणी केल्या त्याच आमी फाल्यां परवा उलोवपाक वयतले मारली आनी कितें जालें कावन्सिलर गाडी मारली म्हणून आमी ऑलरेडी एक्शन घेतली आमी विथीन 24 आवर्स भितर एक्शन घेतली आनी ताका आमी पुलीस स्टेशनाचेर पासून येलो कळ्ळें न्हू आनी मागीर पुलिसांनी कितें केलें तें मागीर आमी फुडें वचोंक ना मागीर पूण आमी ऑलरेडी कंप्लेन केली आनी एकूच सांगूंक शकता खंयच्याच मनशान आमच्या कावन्सिलाक तर गाडी मारल्यो तो कोणूय आसूं म्हाजो बरो आसूं ना म्हाजो वायट आसूं न्ही त्याची एक्शन आमी घेतलेच आजच्या पर्यंत मिटींग कॉल केली ऑर्डिनरी मिटींग कॉल केली ऑर्डिनरी मिटींगेन त्यांनी मेजर पॉयंट्स घातलेले म्हणजे फॉर एक्झाम्पल एक वाड्यान लेक करपाचे आसलेले वाड्यान सेकंड फेज डेव्हलपमेंट करपाचे आसलेले तो आमी सगळे अप्रुवल दिल्लेले आसा सेकंडली आमचे ते ब्युटिफिकेशन ऑफ स्वतंत्र पार्क जो आमच्या वास्कोच्या आमदारान घातलेलो तो एक तो आमी अप्रूव केलेलो आसा मेजर जे आसा पळय ऑर्डिनरी मिटींगेन कावन्सिलरान जो उलोवपाक गावता तो फक्त AOBन उलोवंक गावता आयज जे पॉयंट आसतना AOBन जे आमकां खुबशे कावन्सिलरान उलोवपाचें आसलेलें आमी ह्या AOBन आमी खुबशे डिस्कस केले आनी पयलें की हांगा जे आमचो जे स्टाफ आहा तो खूब कमी स्टाफ आसा आमी जेन्ना वेकन्सीज भरपाक सोदता आयज जवळ जवळ 2-3 वर्सांनी 30 वर्कर्स आमचे रिटायर जाल्लेले आसा पूण आमी एकूय भरूंक ना अजून पासून आयज जवळ जवळ म्हाका दिसता 8-9 वर्सां जालीं एक सुद्दां पोस्ट आमी भरूंक ना
आयज जी म्युन्सिपालिटी चलता पळय ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर लेबराचेर चलता वर्क चलता आयज आमी इशू केल्लेलो आसा आयज कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचेर डेली बेजीचेर काम करता हार्डली 13-14-15 हजाराचेर काम करता तांकां फक्त 12 वर्सां काम केलें पूण हांवें तें रेगुलरायज केल्लें ना म्हाजो रिक्वेस्ट केला सीपीक वास्कोच्या आमदाराक घेवन आनी मिनिस्टरा कडेन घेवन की तांकां रेगुलरायज करपाचें म्हणून खरोखरच आयज समज ते कॉन्ट्रॅक्ट बेजीचे वर्कर्स ना जाल्यार म्युन्सिपालिटी बंद पडटा आनी जेन्ना आमी टॉपीक काडटा रेगुलर तेन्ना आमकां सदांच दिसता की आमची आर्थीक परिस्थिती बरी ना आमी हें घेवं शकना पूण समज तूं म्युन्सिपालिटी चलयतलो जाल्यार तुका वर्कर तितले जाय पडटा आनी वर्कर सुबेज आसल्यार तुमकां म्युन्सिपालिटी बरें भशेन चलूंक शकतली आयज आमचे कडेन रेव्हेन्यू ना म्हणटा हांव म्हणटा की आयज समज आमी वर्कर सुबेज घेयात आनी सगळ्यांक डिप्लॉय करात डोर टू डोर गार्बेज कलेक्शन तेजे पयशे करायचे जे लायसन्स पेंडींग आहा तेंचे कलेक्शन हावस टॅक्स पेंडींग आहा आमचे कडेन मॅन पॉवर ना आमचो एक एम्प्लॉय 3-4 कामां करता सो तो एक रिक्वेस्ट केला तांकां की तेंच्यांनी बेगीनचे बेगीन तांकां रेगुलरायज करपाचें आनी जे वेकंट पोस्ट आहा पळय ते फील करपाचें आतां आमी आमची मार्केट कमिटी आसा प्रजय मयेकर भितर चॅरमॅन आसा हांवूय भितर आसा इनवॉल्व आसा म्हाजें आसा जाल्यार आमी एकदां जे फुटपाथ जावं पार्किंग एरिया जे एनक्रोच करता ते फ्रूट वेंडर्स जावं आनी कोण बसता पळय तांकां थंयच्यान भायर काडपाचें म्हणून आमी म्हणजे क्लीन करपाचें म्हणून आमी एक ट्राय करताले आमी सगळे आनी आमचो एक ग्रूप आहा त्या ग्रुपान आमी फोटोय वॉट्सॅपाचेर धाडटाले आनी ते एरिया क्लीन करपाक सो एक मनीस असो आसलेलो जो थंयच्यान हालपाकूच तयार नासलेलो सो आमी सगळ्यांचें डिसिजन आसलेलें म्हाजें एकट्याचें नासलेलें तें सो ती एक क्लियर करपाचें बाबा हेजे कडेन मोयदीन पेट्रोल पंप आसलो पयलीं थंय आनी ती पार्किंग प्लेस ती हो थंय येवन बसप आमी मागीर ताका ते काडपाक सांगताले ते आमी सांगनासलेले आमचे MI बीन कोण आसले ते सांगले सो तेन्ना थंय कितें जालें म्हाजें नांव येयलें थंय जो म्हणजे हांव एकटो ताका टार्गेट करता म्हणून पूण हांव एकटो टार्गेट करनासलो आमची कमिटी आसलेली मार्केट कमिटी आसलेली जावं आमचे MI बीन आसलेले तर हितून ताका आमी थंयच्यान काडून करताले तर तो मागीर अशें कोणा कडेन ते फोनाचेर उलोवपाक लागले ते कोण तरी रिकॉर्डिंग केलेलें आनी धाडलें आमकां सो त्या रिकॉर्डिंगाचेर तेणी आमकां गाळ्यो मारल्यो मार्केट कमिटीक जावं आनी सगळे कोणाक सो ते आमी एक कंप्लेंट दिली आमी पोलीस स्टेशनाचेर त्या पोलिसान तांकां आपयलें जाल्यार म्हाका खबर ना की कितें एक्शन केली तेंचेर सो तो पॉयंट आतां मिटिंगेक काडलेलो आमी सो ताका त्या मनशाक कशें तरी थंयच्यान तें पनिशमेंट कितें तरी करपाक जाय आज तेणी गाळ्यो मारल्या फाल्यां तो आमचेर हातूय उबारूंक शकता सो आमकां कितें तरी प्रोटेक्शन आसपाक जाय कॉन्सिलराक तें रिस्पेक्ट ना तो सोड आमकां आनीक आरोप आसलो की खंय तरी एक कावन्सिलर ताजे मी शामील आहा म्हणून हय तो कोण तरी तो घेवन येतालो त्या मनशाक म्हाका तो कॉन्सिलर फोन करतालो जावं आनी MLAकूय तेणी मेळ्ळो तो एक्स MLAकूय मेळ्ळो तो सो थंयच्यानूय म्हाका मॅसेज येताले बाबा तूं ताका कित्याक हें करता त्रास करता हांवें हांव त्रास कित्याक करूं हांव कितें CO डिसिजन घेवपाक हांव CP कोण तो कॉन्सिलर कोण कॉन्सिलर आहा ते नांव ते कोणाचें घेवनूय पूण तुज्या फुडें मागणी कितें कोणें इंटरफेर करप न्ही मार्केट आतां कितें आमी ऑलरेडी आमी डिसिजन घेतलेलें आहा कॉन्सिल डिसिजन आसलेलें आमी जें कितें एक्शन घेता मार्केट कमिटी जावं आतां सॅनिटेशन हेजो हांव सॉलीड वेस्ट मॅनेजमेंट हांव चॅरमॅन हांवें सुद्दां गार्बेज उडयतना धरली तेंचेर एक्शन सुद्दां नोट करून तांकां फायनूय सुद्दां मारलेले आहा सो असले थोडे प्रकरणान जे कितें आहा जेन्ना आमकां एक कितें तरी एक भंय आसता पडटा एक अशें कितें जाल्या उपरांत सो आमकां एक्शन घेतना आमकां कितें तरी कोणी एक सपोर्ट मेळपाक जाय आमकां आमच्या कॉन्सिला कडल्यान जावं आमच्या ऑफिस स्टाफा कडल्यान जावं आमच्या CO CP कडल्यान आमकां सपोर्ट मेळपाक जाय म्युन्सिपाल्टीन टोटल लेबर शॉर्टेज आसा कितले तेंप जालो कितली वर्सां जाली म्युन्सिपाल्टीन आजून पर्यंत परमनंट लेबर अशें घेवना आतां शॉर्टफॉल आसा म्हणजे पळोवपाक गेल्यार खूब लेबरचे शॉर्ट्स आसा टेक्निकल लेबर जावं आनी कितें जावं आमचे कामगार बेजिकली काम करता आसतना जे वार्डान बी सगळे 25 वार्डान आतां खूब वाड वाडलेले आसा कितलो हे आतां त्रास जाता कावन्सिलांक काम करपाक सादो एक गटर साफ करतलो जाल्यार जर आनी कितें क्लिनींग करतलो जाल्यार लेबर मेळना आनी तेच आनी सेकंड थींग आसा कितें तांकां खरेंच कामाची जे लेबर आसा पळय तांकां घेवपाक जाय आनी आमचे 70 आसा ते 70 कामगार कॉन्ट्रॅक्ट लेबर आसा पळय तांकां गेल्या फावटी खंय तरी आमी एश्युरन्स दिलेले फेब्रुवारीन तांकां इन्क्रिमेंट करता म्हणून वेजीसान पूण आजून पर्यंत इन्क्रिमेंट जावना जेन्ना CO कडेन जालें तेन्ना COन सांगलें की तेंचे आमकां जो फायनान्शियल प्रॉब्लम आसा फायनान्शियल क्रंच आसा तेच्या खातीर जावंक शकना बरोबर आसा गोश्ट पूण आमी तांकां खंय तरी एकोमोडेट करपाक जाय आनी तेंचे एक आसलें तें तांकां परमनंट करपाचें तेच पूण आज परतून सुटोवंक जावना आमी जे आसा आमचे ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आसा माविन गुदिन्हो तेंच्यांनी आनी वास्को MLA यांच्यांनी मेळून ते आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर तेजे कडेन मिटींग घेतलेली आनी थंयसर तो इशू मांडलेलो आनी खंय तरी आमचे अर्बन डेव्हलपमेंट मिनिस्टर आसा विश्वेश्वर आनी कितें एश्युरन्स दिल्ले आसा माविन गुदिन्होक तांकां खंय तरी परमनंट करतले म्हणून आतां सुद्दां असेंब्ली जावपाचें असेंब्लीन तो प्रश्न घालपाचो आसा आनी आमी ऑलरेडी हे जे लेबर आसा टेम्पररी 70 सुमार लेबर आसा पळय तेंची मिटींग आमी माविन गुदिन्हो कडेन घेतलेली आसा
तांकां सुद्दां एश्युरन्स दिल्लें आसा आनी खंय तरी हो प्रश्न बेगीन सुटोवप जावपा जाय आनी आमचे लेबर आसा पळय लेबर शॉर्टेज आसा पळय खंय तरी लेबर आनीक घेवपा जाय हांव अशीच मागणी करता आनी हांव म्हणटा की आमचे CP आसा डायनॅमीक CP आसा CO आसा तेंच्यांनी हो इशू प्रायोरिटीचेर सॉल्व करपा जाय खंय तरी पेंडिंग आसा ते जे कितले वर्सां काम करता तांकां परमनंट करचें अशी तुमची मागणी आसा कित्याक जास्तीत लेबर आसा ते आमचे 22 वार्ड कावन्सिलर आसा जे वार्ड आसा आमचो 22 तितून आसा आनी खूब तेंची जी परिस्थिती आसा पळय ती हालाकीची आसा आनी म्हाका दिसता लागीं 14-15 वर्सां 17 वर्सां सुद्दां काम केलें आसा आनी आतां एज लिमीट आसा गव्हर्मेंट सर्वंट्सांक 45 लिमीट जाल्यार तुका काम करपाक फुडें मेळना आतां तशें जर जालें जाल्यार खुबशे लेबर अशे भायर पडटले थोड्यांचे दादले बीन मेल्ले आसा बायलांक तांकां हांव म्हणटा की जाणा ऑनरी म्हणजे तांकां सुद्दां घेवचे कारण आतां अशे 4-5 अशे आसा केसीस आसा तेंचे जे घोव आसा ते एक्सपायर जाल्ले आसा वाट पळोवन पूण तेंचे बायलांकूय घेवचे अशें हांव गव्हर्मेंटा कडेन रिक्वेस्ट करता आमची म्युन्सिपालिटी A-क्लास म्युन्सिपालिटी पयलीं आमचे कडेन कौन्सील कमी आसलें आतां कौन्सील वाडलां आनी तेचें पॉप्युलेशनूय खूब वाडलां पूण आमचे स्टाफ पयलीं आसा तेच आहा वयल्यान ते इनफॅक्ट कमी जायता रिटायर जाता आमी न्यू घेवंक पळयना की चल्लेले म्हणटा आमचे कडेन पयशे ना म्हणून आमी तांकां सॅलरी खातीर हे आता म्हणून आमी न्यू स्टाफ घेवंक ना पूण आमचे हे सगळें वाडलां आसतना आमकां स्टाफाची तितकीच गरज आहा आनी म्युन्सिपालिटी आमी खूब अशें सांगले प्रोजेक्ट आमचे आतां एक फॉर एक्झाम्पल सडाचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट करून दवरला तेजें कांयच जायना बारीक म्हाका दिसता वॉटर कनेक्शनाचें त्या CO कडेन उलयलां CP कडेन उलयलां तेंच्यांनी सांगलां एक फॉलोअप करात जेणे करून आमकां थंयच्यांनी रिवन्यू घेवपाक जातलो या डेव्हलपमेंट 3 वर्सां पळयता आमी की ती फायली मूव अप जायना हेचेर तुमी कितें अशें केलें पळय मेन आमचे जावपाचें म्हणल्यार आमचे कडेन स्टाफाची शॉर्टेज आहा आमी करूंक पावना त्या खातीर आमी आतां स्पेशली एका रिक्वेस्ट केला हेका CP की एटलिस्ट कोणाक आमचे भितर कावन्सिलराक कोणाक हें कर आनी तेजे जेणे करून फायल फॉलोअप करून हें कर कित्याक लास्ट आतां 3 वर्सां जालीं आमचे कडले डेव्हलपमेंट कांय जावना एक आमची आमी फायल पुटअप करून फेल जाले म्हणून आमचे 1 वर्साचे डेव्हलपमेंट ग्रांट गेले